भुरगीं नासलेली कपल घोव बायलां जेन्ना खंयच्याय गव्हर्मेंट रिकॉग्नायज इन्स्टिट्यूशनान कडल्यान भुरगें एडॉप्ट करता तेन्ना त्या भुरग्याचो खरो आवय बापूय कोण, ताचो धर्म खंयचो, ताची जात कसली हें तांकां कितेंच खबर आसना. खूब वर्सां आदीं म्हज्या एका परिचीत मनशान असोच एक चलो एडॉप्ट केलो. हांव त्या दोगांय घोव बायलांक वळखतालो. दोगांय बरी शिकलेली आनी बरी फॅमिली. तांणी ताका एकदम बऱ्या रितीन वाडयलो, स्कुलांत घातलो, फुडें शिकयलो आनी कितें जालें देव जाणा. तो पोस्को भुरगो जेणी ताका एडॉप्ट केल्लो त्या आवय बापाय कडेन एरोगंटली वागूं लागलो. आपल्याक हेच जाय तेच जाय दिना जाल्यार तेंच्या आंगार वचूं लागलो. फुडें फुडें तर कितें जाय तें ताका मेळ्ळें ना. घरान कितें वस्तू आसलेल्यो तोडफोड करूं लागलो. टीव्ही सुद्दां फोडून उडयलो. दोगांय एकदम कंटाळली. करतली कितें? आपल्याक फुडें आदार जाय म्हणून एका एडॉप्ट केल्लो. आनी अकस्मात एक दीस कळलें तो बापूय जो आसलो तो मेलो. सगळीं म्हणूं लागली ताका टेटे केलो आनी तो मेलो. पण शेजाऱ्यान सांगलें म्हाका त्या वयल्यान अशें दिसता की त्या पोसक्या चल्यान ताका धुकलून उडयलो आनी तो थंयच सोंपलो. तरी हो सुदारलो ना. आवय बाबडी आशिल्ली तिका त्रास दिवं लागलो. तिका पयलींच डायबिटीक आसली ती अशी एक्सपायर जाली. ताणें सगळे मागीर घरांतले वस्तू ज्यो आसल्यो त्यो विकून उडयल्यो आनी आतां तो खंय आसा हें कोणाकच खबर ना. हेच्या विरुद्ध अशी एक केस हांवें पळयल्या. एक प्रोफेशनल तो लग्न जालो कांय वर्सां आनी तांकां भुरगींच जाली ना. तेन्ना तेणें वचून एक चली एडॉप्ट केली. ती दोगांय बरी मनशां, बरी शिकलेली. ते भुरगे शिकले आनी जो बापायचें जें प्रोफेशन आसलें त्याच प्रोफेशनान येयले. दोगांय आपल्या प्रोफेशनान बरें काम करतात. जे एडॉप्ट केल्ले पोसके आहले त्या चलयेकय कळलें की आपूण हेंचे चली न्हय, आपूण एडॉप्टेड एक डॉटर. ते कळटकच उलट त्या आवय बापायक चड बरें करूं लागले. तांकां म्हटलें की तुमी आपल्याक एडॉप्ट करून उपकार केला, आपूण तुमचे उपकारी आसा, आपूण सदांच तुमच्या वांगडा आसतली. आनी एकदम बरी स्वताचे चली जरी आसले तरी तितले बरें वागचे ना इतले हे चली आपल्या आवय बापाय कडेन बरें वागता. हें हांवें पळयलां. अशें कित्याक जालें? चल्याक एडॉप्ट केल्ले ती दोगां जाणां एकदम बरी मनशां आनी चलयेक एडॉप्ट केल्ली ती दोगां जाणां. ह्या सगळ्यांनी पोसक्या चल्याक आनी पोसके चलयेक बरी देख दिली, बरी वाडयली, बरे संस्कार केले. पण तो चलो असो कित्याक जालो आनी चली अशें कित्याक जाली? भुरग्याचे आवय बापूय कोण वा तांचो जात खंयची, धर्म खंयचे हाचेर भुरगीं सारकी घडटात, फुडें बरे मनीस जातात काय आवय बापूय तांकां कशें वाडयता मागीर तो पोसकोय आसूं त्याचेर भुरगे घडटात? हो एक व्हडलो प्रश्न आसा. धर्म जात हें जर भुरगो कोण जावचो हें थरयना तर जाती धर्म आमी आजून घेवन बसल्या. त्या मेंटेलिटी पासून आमकां मुक्ती केन्ना मेळटली? आमी हाचो विचार करूंक जाय. खरें न्ही? तुमकां कितें दिसता?